हेची हांव वॉटरमेलन गोला कोता आनी वॉटरमेलन हलवा कोता. मागीर दाखयता रेसिपी. आतां वॉटरमेलन हें केलां, तेजें काळां आनी इज आनी टोस्कीन. आतां तेजें हांव टुटी फुटी कोता. मागीर दाखयता तुमकां. टुटी फुटी आयस्क्रीमी आनी केकींक घालताय. हाय, केशें आहाय? गुड मॉर्निंग. मिसा सान भायर आनी ड्रेस काडना. ड्रेस मागीर शिवोन बी जातरी थोडें कितें रांदून मागीर काडपाचो. मागीर सोमतो वॉशिंगा घालपा न्ही तो, तेका लागून. आनी कितें खबर? आवाज बरें. एत्सा म्हाका मिसासांक न्हीद येता. कित्याक म्हूण सांग, काल हांव रिट्रीटाक गेलोलें. रिट्रीट चलता केसो न्हीद येयली म्हाका सारकी. मागीर आनको जाग जाता. आनी काल रिट्रीटा सावन येता आसतना थिंग सदां फ्रायडे हें पडटा, मार्केट पडटा. दुसरे कडेन हांव रिट्रीट दुसरे कडेन जाता कोणसुवा आनी मार्केट हिंग पडटा. ते दोन हांव हें घेवन येयलां, वॉटरमेलन घेवन येयलां. आनी ते आतां हिंग काट केलें तें चोय. आनी 2 हाडलीं. एक आहा तें मागीर फाल्यां काट कोत्तलें. आनी हांव ती रेसिपी मागीर घालतां. मागीर तुम बरीं आहाय न्ही? मुगे सोदांच्योच 2 खबरो. आनी कितें खबर? आयज शिंवता, मातशें थोडें कोता, बायेगे कोता. आनी मागीर कस्टमरागे थोडें चोड ना, पूण हांव थँकफूल आहा. सदां देवा आर्गां घालता. कितें तरी म्हाका एक आसोत म्हूण. इतलें व्हडलेशें त्रास काडे पयले. दीस आनी रात शिंवोन. चोय हिंग कितें जालें तें. आतां मातशें मगे कोता. आनी मागीर दाखयता तुमकां. मुगेलें कोता कुर्ता. 2 कुर्ता, 3 कुर्ता ते बायेगे 2 ड्रेसा ते लुगोट उरले तेजे आनी म्हाका स्पेशल एक घाल तेजे. ते कोता आनी मागीर दाखयता. मुगे थोडेशें म्हाका लायक करें, सब्सक्रायब करें, कमेंट मारें. ओके. मातशें चॅनल मूव जावपा जाय. ह्या वर्सा भितर मॉनेटायज जावपा जाय. चोया कितें जाता तें. ओके. मागीर मेळटा, दाखयता तुमकां. ते गोला आनी हलवा कोता. चोय हांवें रेडी करून दवरल्या इथंय. हें शुगर घायलां आनी इल्लें सॉल्ट घायलां हें गोला करपा. चोय जालें, गोला फील केलें आनी हे कापां घायलां आनी इल्लें दूद घायलां तितून. चोय वॉटरमेलन हलवा कोता आसतना सेम रेसिपी हांव कॉर्नफ्लावर घायलें हितून, शुगर घायला, लेमन ज्यूस आनी मागीर हें जावपा येता तेदोन हें घातलें, घी घातलें जावपा येता तेदोन. हें सगळें मिक्स करपाचें. शुगर बी घायला. ही रेसिपी सेम काराची हलवा भशेन. ओके. बाट ही वॉटरमेलन ज्यूस केला आनी घालून येयलां. कडयत रावपाचें आनी एक म्हूण तूं वॉटरमेलन टेस्ट येतलो हेका. दाट जाल म्हणटरी घी घालपाची. 1 स्पून, 2 स्पून घायलें. 2 बरें व्हडलेंच घायलां. ओके. कॅज्यू नट घायलें आनी तें स्टर करीत रावपाचें, नाल्यार लागोता हिंगा. लेमन ज्यूस न्हू घालूंकूच जाय, तेजे टेस्ट बरो येता. आतां हांवें तें हें घायलां आनी कॅज्यू नट बी सगळें घायलें न्हू, पूण लेमन ज्यूस तरी तुवें मिक्स केलो न्हू, तेजे टेस्ट येवपा ना. ओके. तुमी कडेन केन्ना. चोय घी हांवें आनी घायली हेका लागून आनी मातशें शिजों जायी म्हूण तो मिक्स जावपा जाय, जालो ना न्ही तेका लागून. ग्लास कंटेनर तो आनी 15 कॅज्यू नट आहाय.
ते मागीर उलटा करून मागीर दाखयता जालें म्हणटरी सेट. चोय वॉटरमेलन हलवा. पयर हांवें काराची हलवा केल्लो. चोय वॉटरमेलन तें गेल न्हू साल आनी तेजे ग्रीन पार्ट आहा तो काडपाचो आनी हे वायट पार्टाचो हें करपाचो. हे वायट पार्ट आहा तेचो म्हगे नेल पॉलिश लेगीत ग्रीन आयस. वायट पार्ट ना तेचे बारके बारके पिसीस करपाचे स्क्वेरान आनी हे पिसीस न्हू आतां बॉयल करून दवरपाचे. उकडोवन दवरल्याय इंडक्शनाचेर उकडे आनी हे न्हू आतां उदक घेयलां बॉयल केलां आनी शुगर घायलां आनी आतां हें तीन डीप करून दवरलां आनी हे हितून कंटेनरां हें घालना कलर घालना हो प्लेन वायट आनी कोणाकू आहा जाल्यार ऑरेंज करूं जाता ग्रीन करूं जाता 4-5 डिफरंट करपा जाताय. मुको आसना फकत रेडू आहलो काबार जालो ग्रीन आहलो तो सो हांवें एक रेड आनी एक प्लेन केला एक टुटी फुटी मोटाय आनी हें आतां मुगे जालीं 2 ऑर तरी जालीं फुगोंक हांवें आतां सुकोवंक घालतो म्हळ्यार हें ना ऑत ना जालें ती मागीर सुकल म्हणटरी जाली. आनी हें लिक्वीड आहा तें न्ही हें लिक्वीड हें आहा तें तुज्यान केकींग घालूंक जाता कित्याक तें शुगर आहा न्हू केकींग जावं कित्याक तुज्यान ज्यूस करून पिवपा जाता. ओके चोय मुगे गोला रेडी जाले. येतोय गोला म्हळ्यार मुगे मिनी ट्रे ती हेची हांव हितून कोत्ता चडशें हितून कोत्ता धाकटी ट्रे ती मुगेली आनी ओतो हो एक केलो तो हो तितलो जालो ना पूण जाला सद्या आनी हो जाला चोय एश कोन्न. चोय वॉटरमेलन येते धाकटे मिनी गोला आतां तें तुमकां दाखोवपा जाय म्हूण काडाय पोरोत हांव घालता तें हितून कित्याक आतां कांय खावपा नाय न्ही रात जालें न्ही. गोला बरो जावन येयला न्ही. ओके हो व्लॉग हिंगा एंड कोता मागीर मेळया नेक्स्ट व्लॉगान आनी हें थंय गॅसीचेर रायस जाता आनी नुस्त्या तें रात हाडोलें तें आतां घालता नुस्त्या रात हाडोलें तेणी क्लीन करून दवरलां.